जिवनांत विश्वास म्हणतात ते प्रधान. ते प्रपंच बोला विश्वास वगैरे असतात. ट्रस्ट, श्रद्धा अस्परा म्हणतात. पाक म्हणतात तो देवता, देव, वेद, गुरु, मंत्र, तीर्थ, महात्मा, औषध म्हणजे डॉक्टर. हे स्वीकार करताना श्रद्धा असलं मात्र फल मिळतं. म्हणजे हें तुम्ही आनीक लक्ष दवरका. हें करताना तुमकां श्रद्धा उरका. एक म्हळ्यार देवावेर विश्वास. देवाल करताना मागीर आनी सूट जाता की ना की तशें न्ही. त्या प्रमाणे प्रेम तुमगेलें भक्ती जर जालें तर तशें येना तें. जाल्यार तुका मनीस इतलो वीक आसा की तो मनीस इतलें ते म्हणटा न्ही रियालिटी तो एक्सेप्ट करना. ताका स्वार्थ आसा म्हूण कितें जाता शेक जाता कॉन्फिडन्स. म्हण तुमी देवा वयर केन्ना विश्वास दवरून काम करा. हें प्रथम. सो दुसरा वेद म्हणटा न्ही वेद आमगेले ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद बरें म्हणटात. वेदूच देव म्हणटा आमी देवच वेद. वेद देवाल स्वरूप आहे. वेद देवाला बघ तिडशीत आमकां. सो देवाला वर्णन कोण करता तेंची देव. सो वेदा वयर आमकां वेद वाक्य म्हणटा पळय तुमी आयकलां आसतलें वेद वाक्य म्हणून. तागेलें वेद वाक्य म्हळ्यार वॉट इट मिन्स इज तें तुमी एक्सेप्ट करता, तुमी फॉलो करता. सो वेदा वयर तितलें श्रद्धा उरता, तो विश्वास उरता. तेच प्रमाणे गुरू. आज गुरू लाय गेलो आयकलें मागीर तो जाता की ना की आनी तो मागीर दुसरे नमुने विचार येता तागे लागीं. तांचो अल्ट्रेशन केलें तुका मार बसता. तुमकां तें काम जाय तें 100% इम्प्लिमेंट करता. सो तो विश्वास गुरू शब्दा वयर गुरू वयर उरता. तेच प्रमाणे तुमी खंयचे मंत्र म्हणटाचे की जप करताचे निरंतर चालू आसता. कोण घेवन म्हणटा हें जप कर म्हणून. ताका दिसता हें इफेक्टीव आसतलें म्हणून. ताका खंय वाजेर आसतलें हें मंत्र आनीक इफेक्टीव म्हणून. आतां उदाहरण घेतलें रे गायत्री मंत्र म्हणून आमी अशें घेतलें करा. कडेक म्हणटा ओम नमः शिवाय कर म्हणालो. तेणें बंद करता तें स्टार्ट करता. थोडे दिसांनी कोण कितें म्हणटा. तुमी आतां खंय करता देव म्हणटा तसलें गायत्री मंत्रान तुमी मेळका अशें म्हूण तुमी एड धरता. ओम नमः शिवाय तुमी मेळटा म्हूण तुमगेलें विश्वास उरता. सो त्या मंत्रार विश्वास उरता. तेच प्रमाणे तीर्थ क्षेत्र तीर्थ हाजेर तेंच उरता तुमकां. सेम इक्वलंट श्रद्धा उरता. औषध स्विकार करतना उरता. आतां उदाहरण जर घेतलें न्ही आमकां गूण पडटा म्हूण तुमी उदक घेतलें की गूण पडटा. उदाहरण सांगता म्हळ्यार विश्वास कशें आसा म्हळ्यार तुमकां एक 2-3 एग्जांपल हांव सांगता. तेन्ना आमगेलें औषध ऑपरेशना वेळार डेली पण आमी न्हीद खेळत आशिल्ली. डे एंड नायट लास्ट स्टेज आशिल्ली तेगेली. आमगेलो कजीन म्हळ्यार ब्रदर तो डॉक्टर आशिल्लो. ताका अशें दिसता की हांव न्हीद डेली न्हीद नाका समज न्हीद पडनाका म्हळ्यार तो म्हणालो आजी आमकां घरा वचचें तुका न्हिदेक उड दीस म्हणालो. एक्चुअली म्हाका तशें कांय प्रॉब्लम नाशिल्लें. आतां म्हगेलो एटिट्यूड म्हळ्यार केन्ना ना म्हणना ताका. ताणें ताका बेजार जाता म्हूण हांव घेतली ती. घेतली कडली न्हीद पडली. न्हीद म्हळ्यार म्हाका न्हीद पडटा आशिल्ली. दुसरे दिवस म्हळ्यार न्हीद पडली की बरें पडलें म्हळ्यार. ताका आनी कशालें सांगता पड म्हणून. तेंच म्हळ्यार तुका तें न्हिदे मात्र दिली न्हय विटामीन दिली म्हळ्यार. विटामिनाक न्हिद संबंद ना. तशेंच आमगेले भयण एक वेळा चमचेलो ऑपरेशन जालें. वच आशिल्लो तेन्ना शिकता आशिल्लो. ते म्हळ्यार मातसो दुखता तूं रड घालता सूर घाल. तें अशें केलें ताणें तुका इंजेक्शन दितात म्हणान. दिलें इंजेक्शन दिलें. मागीर एक 15 मिनटां दुख उणी जालें म्हणालें. मागीर तो हांसतालो हांवें तें इंजेक्शन न्हय डिस्टील वॉटर दिलें. म्हळ्यार सायकोलॉजी कशी आसा पळय
आतां तेणें विस्वास दवरलो की हांवें तें इंजेक्शन दिलें म्हणून. सो हांव ताणें कसलें दिलें म्हणटा हांव घेतलें म्हण हाका म्हणटा विस्वास. सो खंयचें औषध घेताना तें विस्वास उरता हें घेतल्या नंतर गुण जाता. फस्ट वैद्या वयली विस्वास उरता आनी मेडिसीन वयली विस्वास उरता. आतां पयलें वचन तुमकां जाता हें एक पळय म्हणून वचना, हें एक जप करें, हें एक गुरुले वचा अशें दृश्टीन वचनाकात तुमी. हो फायनल. आनी गुरूचें तेंपराद दायिल्लो आसा. तो राज कांय गुरू न्हय काय नाही तो ईश्वराला लिंगोर घेवन ताका तो पूजा कर म्हणून सांगता. तोच गुरू म्हणून ताका मानता. तशें तुमगेलो विस्वास म्हणटा तें केंद्र तुमी फिक्स करून घेवता. सो कृष्ण अर्जुना म्हणटा पळय अर्जुना, जिवनांत तूं एक लक्षांत दवर. ताका सांग कितें म्हळालें, तूं कसन करता तें देवाक अर्पण कर. म्हणून केन्ना म्हणटा पळय, कायेन वाचा मनसेंद्रिया बुद्धात्मना करोमि यद् सकलम परस्मै नारायण. तातल्या भावना आमगेलो उरता कसन करता पळय तें देवाक काणीक म्हूण अर्पण करता. म्हणून आमगेल्या धर्मांत आमी म्हळ्यार बरेचशे घरांत आमगेलें ते संस्कार आसा ते कसून देवाक होवन दिवचे पयलीं. फल जाल्यार फल आनी कसून तें परत दिवचें. आनी हांव मातशें तुमकां म्हणलें आसा आमगेलें सर्व उत्कर्श जाल्लें म्हाळशे निमित्त. बरें हांव तेन्ना M.Com करून घेवन प्रश्न येता मुखार कसून करता म्हण येता न्ही. अशें M.Com एग्जाम जालें मात्र पेपर वता आशिल्लो सेकंड डे वॉन्टेड लेक्चरर म्हूण आशिल्लो. अशें घालें म्हळ्यार खंय कसलें पण आमकां क्वॉलिफिकेशन ना आनी पास जालें आमकां जस्ट अपियर्ड. एप्लिकेशन गेलें विदीन 1 वीक आयलें की अपियर फॉर इंटरव्यू गेलो. इंटरव्यू पयलें बरें जालें म्हाका. मागीर घरा येतरी एक दिसान 2 दिसान लेटर आयलें की सिलेक्टेड जालें. म्हाका बरें आश्चर्य जालें. कोणा परिचय ना, कोणा इन्फ्लुएन्स ना, कसलें ना. आनी ते इंटरव्यूक 15-20 लोक आशिल्ले. तातूंत परत म्हगेले ते बॅचमेट्स म्हणटा न्ही म्हगेले जोडीचे परत आश्चर्य आमकां तो आयला हो आयला. आनी म्हाका शिकयले एक लेक्चरर सुद्दां आयलो. ऑफकोर्स 2 वेकन्सी तो सिलेक्ट जालो सिनियर आशिल्लो तो कितले वर्स सिनियर तें सोड. मागीर हें कारण कशें म्हणून म्हाका गोतना. एक 3-4 म्हयने जाले नंतर आमकां म्हळेली पुता मार्शेला हांव सांगून घेतलें 1 म्हयनो पगार घालता. अरे 1 गंडान चडयला 1 म्हयनो पगार कशें घालचे कबळा घालणे म्हणूच न्ही बट साध्य नाशिल्लें तेन्ना. चडान देवाले प्रार्थना केली थोडे थोडे करून घालता म्हूण. घालता जाल्यार थोडे थोडे करून घालता म्हूण परिस्थिती पळय न्ही आनी देवाक गोत आसा. आनी कशें देवाक गोत असो फसयना म्हूण चीट करना म्हूण तें उरता. तेन्ना देव आमगेलें एक्सेप्ट करता. नाजाल्यार तुमी दिता म्हणून धरोचें शिकरले. सो आमी हांगा धरयताचे थंय धरयताचे देवाक धरयतात. ही एटिट्यूड आमगेलो ते चेंज जावका. तें देवाल मुखार आमी कशें करता पळय प्रमाण घेता ती तें प्रमाण आमी मान्य करता. सो मागीर म्हाका कळ्ळें हें पुरो सुत्रधारी माणसां न्हय. आतां नंतर मस्त निदर्शन जालें म्हणून आमी परत करता आमगेलें म्हणून करना ती एटॅचड इंट्रस्टान करचें न्ही तें करता आमगेलें करचें म्हणून करचें. फल दितलो देव आसा की देव आसा तें फल घेतलें अनिश्ट आसूं अनिश्ट उरना आमकां दिसता अनिश्ट म्हणून. म्हळ्यार फेवरेबल अनफेवरेबल आमी ते लायक घालचें तें तशें कशें उरना. इवन वायट म्हूण आमगेले दृश्टीन आसता की देवाले दृश्टीन बरें आसता तें. जिवनांत पळय मस्त घटण तुमी अशें घेता की हें म्हाका अनफेवरेबल हें म्हाका नाका आशिल्लें अशें कशें जालें म्हणून. बट एक्चुअली फायनली तुमी पळयल्यार हें परत तुमगेलें बरेंपणाक आसा. हांव तुमकां सिंपल एक एग्जांपल सांगिल्लें. M.Com करचे पयलीं B.Com जाले नंतर हांव CA करता म्हणून मस्त म्हाका आशिल्लें. आनी हांव परत उलोवन गेल्लें जायत म्हूण जालें ताणें हुबळीन तो हांव रूम घेवन परत पळयलें. मागीर तो लांबयता तशें म्हाका कसलें म्हणून कळना. मागीर फाल्यां अशें तशें म्हणून मागीर रिजल्ट आयले. कळ्ळें हांव ताका म्हळें तूं हें करता की ना नाजाल्यार दुसरें करता म्हणून. तें कसलें एक क्षण पळयात तो. मागीर ताणें एड्रेस केलो सेम इन्स्टिट्यूटाक तें फॉर्म येता मागीर फिल कर. म्हाका कशें कितें केलें तें मनाक सीद हांव युनिवर्सिटी गेलो. M.Com फॉर्म घेतलें. ताजे पयलीं हांव म्हणलें आसा केल्यार हांव CA करता नाल्यार शिरचे घरा वचून बसता म्हणून. आनी एज्युकेशन ना अशें म्हणून हांवें विचार केलो. म्हळ्यार हें कशें आसा पळय फेट लायन म्हणटा हांव. हांगा M.Com जालें मागीर M.Com करून सांगलें जॉब मेळ्ळें पुराय जालें.
मागीर आतां म्हाका दिसता हांव CA केल्ले आसल्यार आमकां फायल घेवन ऑफिसांत बसता आशिल्लो. हे लायन म्हाका मेळनाशिल्लें. हे M.Com केलें म्हूण घेवन टिचर जालें म्हूण हें म्हाका लायन मेळ्ळें. नाल्यार आनी कसं कन्सल्टंट म्हणून केल्यार आनी कन्सल्टन्सी दिता बसता आशिल्लें हें कळ्ळें फायल इनकम येवन. तर ताजे नंतर एक म्हळ्यार अशें इन्सिडंट मस्त जालें. पोराच्यान कळ्ळें म्हळ्यार देव कसं करता ते पोरा बऱ्याक करता म्हणून. सो ते देवाले येवजन आमकां गोतना. आतां मस्तोळ कसं जाता पळय, आवसू बापसू बद्दल तुमगेलें एक रॉंग कॅल्क्युलेशन कन्सेप्शन आसता. आनी दिसता समज सर्व लोक आसताले आसकिना आवसो बद्दल तुका खंय कळ्ळें इनका समने म्हूण दिसता केन्ना पळय. बी फ्रँक तुमकां दिसता कितें बरें दिसता. बट आमी चूक सांगाची इवन देवाच्या विशयांत आमी हें करताची देवा अशें कसलें जालें तशें कसलें जालें म्हणून. म्हळ्यार देव कसो म्हण आमकां कळना, आवस कसो म्हण आमकां कळना म्हण हें आमकां फिलींग येता. सो वन्स यू रियलायज न्ही आवस म्हळ्यार कोण, बापूय म्हळ्यार कोण असं पुरो येना तें. म्हण आतां आमी कशें करता कसोन प्लॅन करता प्रयत्न आमगेल्या कल्याणाक म्हूण करचें. हांव लायफान तशें केलें कोण शिकोवन दिलें न्ही. एक दिवस शेद्र उलोवच नाशिल्लें. कितलो हें बरें जालें की स्टेटस जालें की अशेंच जावप आशिल्लें रिस्पेक्ट दिवन. खंय आमी हें उलयलें एग्जाम्पल ना. आनी आवस बापूसान ओपनली म्हणलें आसा तो केन्ना अशें हें करना म्हण थंय गुरुजीन सुद्दां म्हणलें आसा. पूण तात्पर्य कसो म्हळ्यार आमगेलें कसलें ना तो परत देवाचो अनुग्रह आसा कसलें क्वॉलिटी बिहेवियर आसा विद्या धन बल पुरा तांगेलो आशिर्वाद आसा. खंयचे आवस बापूस चेडलो वायट जावं म्हूण लायकना ती. तो कितलो क्रूर आसो कितलो वायट आसो आनी तुमी जर तो एटिट्यूड आसलो आवय बापाय न्ही तुमगेल्या चेडवा बद्दल जर तुमकां सहानुभुती ना, तुमकां जर हें ना तेन्ना आवस बापूय जर तुमी योग्य न्ही. तशें तुमी आतां कसो करता म्हळ्यार कसलें केलें की तें देवालो अनुग्रह. आनी आज हांगा म्हणटा पळय हांगा बसले न्ही तुमी बसल्या कारण कोण तोच श्वास काडटा कशें श्वास काडटा तुमी तांणी लायफ दिल्या म्हणून काडटा तुमी. सो एवरी सेकंड एवरी मिनीट आसा पळय इवन ब्रिथींग इवन एवरी ब्रीथ आसा पळय बिकॉज ऑफ हीज ग्रेस तें तुमी तें अशें एप्रिशिएट करता केन्ना. कसोन पूण आमगेलें हाजें आसा तें तागेले निमित्त चलता आनी तागेले निमित्त प्राप्त जालें आनी तें थंयच वापस वचता. पूण आमगेलें म्हण कसो ना न्ही हांगा तूं म्हळ्यार कळ्ळें अशें जालें तें. एकलो म्हळ्यार व्यापारी अशें धरा तुमी मस्त वर्सान ताका चड जालें आनी व्यापार निमित्त वता तो आनी हांगा मस्त वर्सान तेन्ना परत वता न्ही गुरुचरण आसता पळय गेले 6 म्हयने 8 म्हयने येना म्हूण चड जालें परत जालें येता न्हू चेडूं मेल्लो. बापाय येता चेडूं दिसनाका आनी कसो केलें खंय भायर खेळचें गेला म्हूण. भायर खेळचें गेलो तेन्ना मागीर थोडो वेळ लागता आनी कसो लायना भोवशेन न्हीद करता आसता म्हूण अशें लागता. कोणान तें पळयता तशें जाता न्ही. मागीर आतां बायलाक प्रश्न पडलो कशें सांगता बामणां म्हूण. तें म्हणटा काल एक आश्चर्य जालें म्हूण. कसोन तें म्हणटा आमगेले ते शेजारी आसता पळय नेबर तेणें आयदन पयलें आमगेलें आनी आमी हाडटा गेल्यार जोड केलें तेणें म्हूण. म्हळ्यार हांगा कसो जालें हें चूक आसा म्हण तुगेलें. तशें ती म्हणाली देवान दिलें देवान व्हेलें म्हूण. तेन्ना तो कसो म्हणटा तेन्ना तो म्हणटा अशें ओ वय वय तरी म्हणटा कळ्ळें हें आमगेलें न्हय तें आमगेलें न्हय तें तशें कसो आसता म्हळ्यार आमगेलें खंय न्हय पळय म्हणटा आमगेलें चेडूं आमगेलें आस्त तें परत म्हणटा आमगेलें खंयचें ना परत देवाक दिलें तें केन्ना रायट आसा व्हरता केन्ना व्हरत ताणें गेलें म्हण आमी खंयचें आतां आयलें म्हणून सूख गेलें म्हणून तूं कशें करचें ना तो दिता तो व्हरता. आतां भक्त देवाले कसलो मागता म्हळ्यार हेंच मागता आतां हांव कसो सांगलें तुगेलें तें तुका घे म्हाका कसलें नाका म्हाका तूं जाय. आतां आमकां तें येना आशिल्लें गणपती जास्त येता आमकां 5 दीस आशिल्ले 1.5 दीस आसल्यार केन्ना वतकी दांबे काण घेवन ते गणपती पावस पसून कितें केलो हांव पळयलें. कसले गणपती करता गणपतीन काण येता म्हणना तुमी हाडीन ताका हाडले नंतर ताका करता न्ही. सो खंयचेय पळय आमी व्रत देवालें हें करतना एक इंट्रस्टान करता तशें की औपचारीक दृश्टीन करचें न्ही तें
आमी मसलो वेळ तशें करता रुटीन श्राद्ध म्हळ्यार रुटीन केलें आनी कसं म्हणटा तें करचें ना. तुमगेलें 100% इनवॉल्वमेंट हार्ट एंड हें म्हणटा तांचो तुमगेलें उरता तेन्ना तें देवा पावता आनी कॅज्युअल रुपार केलें तें तुमगेलें खंयचे बरत भक्ती तें सिद्ध जायना. सो आदी तुमी देवाला इतलें मागता म्हाका कसं नाका देवा तूं आसल्यार कर म्हणून. आनी अर्जुनान तेंच मागिल्लें म्हाका सैन्य नाका तूं जाय म्हणून. तें आसा आनी कमी पडटा पुरो सबंद प्रपंच ताका लोटता आसूं न्ही ते सेफेस्ट पॉयंट देव आशिल्लो. तशें मागीर जाल्यार हे लौकिकान कसलें जाता म्हणा आमकां एट्रॅक्शन इतलें हें आसा म्हणा आमकां खंयतरी आमकां मन तें ताणटा तें पळयलें तशें एट्रॅक्शन जाता म्हणून म्हणटा एकलो आसल्यार कसं येना पळय एकलो उरता न्ही खंय कसं पळयलें तशें मन विकार जाता. तागेलें भांगर पळयलें तागेलें घर पळयलें तागेलें कार पळयलें तागेलें वस्त्र पळयलें तेन्ना सूर जाता हें आमकां कसलें की म्हणून तांकां कशें आसना कळ्ळें तेन्ना ओगूर सूर जाता आमकां कसले बामणाक वाडीक गेले आमचो ती सोयरी काल चुकयला म्हाका हें सोयरी करून घेतलें जाल्यार कसलें तें प्रारब्ध तितलें मेळटा न्ही आमकां तें परत कोणाक ब्लेम करचें ना तुका म्हणलें आमगे मेळटा तितलें आशिल्लें जाल्यार आमी कोणाक आवस बापूच ब्लेम केलें ताणें अशी सोयरी केली तें केलें अशें पुरो येता. सो पार्वती एक वेळार पोरा लोकांक भांगर घालून तिका तिगेलें भांगर ना तो स्मशान देवता न्ही तिगेलें कसलें भांगर आसा तो पार्वती दिसलें की म्हगेलें कसलें भांगर ना म्हणून. आनी ईश्वर वचून हांवें सांगिल्लें सांगता कळ्ळें म्हाका भांगर जाय म्हळ्यार हाका बांदून घालून नागा बरें नाका चल एक सर्प घालून ताणें घाल म्हणून गेलो तागेलो वचून सांगता म्हाका सुद्दां भांगर जाय म्हणून तो लोक भांगर घालताचे तुमकां बांदून घेवन म्हाका थंय ना तांकां सर्प घालून खंय करचें हांवें फंक्शनांनी वचका न्ही म्हाका हय वचत म्हणटा एक काम कर भस्म देत काय एक चिटकी भस्म देता आनी कुबेराल्या वच कुबेराल्या वचून घेवन हात इक्वलंट भांगर घेवन यो म्हाका हें दिलें पळय भस्म तें तुकाचें तूं आनी तें रुक्मिणी आभरणांत पळय तें तें घेवन यो म्हणून आनी कुबेर दिता तें घेवन यो दी वता कुबेर लागीं एक वाटेन भस्म घालें कळ्ळें आनी एक वाटेन भांगर घालें खंय उरता भांगर तेन्ना तो कुबेर हें भस्म भस्म न्ही कळ्ळें हें भस्म भस्म न्ही म्हाका भयंकर तूक आसा म्हणून कळ्ळें म्हगेलें भांगर खंय न्ही म्हणून. आतां पार्वती कळ्ळें की ना कळ्ळें तें आतां कसो करता पार्वती मागीर तेका कळ्ळें हें ईश्वराल भस्मच भांगर म्हणून कळ्ळें तिका आनी तें भस्म तेणें धारण केलें तेका म्हत्व कळ्ळें हें भांगर कसलें न्हय भस्म आनी नाम आसल्यार हें पुरो म्हणून. कसं जालां की म्हळ्यार तिका आतां कळ्ळें आयलें हे भस्मान तो वायट निवारण करची शक्ती आसा अपवित्र विचार येना अशें भस्म पळयता दुश्ट शक्तीक मारत तें भस्म धारण आसता तुमी पळयलें येनाच पळयता भस्म धारण निमित्त भस्म काण घे म्हणटात पिशाक पसून घे म्हणटात तो दुश्ट शक्ती दूर करता पाप विमोचन करची शक्ती भस्मांत आसा. तेच प्रमाणे काम क्रोध आदी मत्सर निग्रह करचे ते ताकद भस्मांत आसा. तें अनुभवाचो प्रश्न आसो पण तें धारण करता तांकां तें म्हत्व ताजें कळटा. सो एक्चुअली हाजी तुमी लायफान तूं खंयच्या दृश्टीन पळयता तशें आसा. आतां उदाहरण घेया एकलो म्हणटा पुरो व्हड जालो म्हणून आनी एकलो म्हणटा इतलेंच वेळ म्हणटा कसलेंय कारण आशिल्लें तो म्हणटा एक कार मेळ म्हणून आनी तिका हायर स्टेटस कोण आसा पळय हें सांगना आनी मारुती केन्ना आयली तेन्ना ते गोंयांत तो व्हड इंडस्ट्रियल इन्स्पेक्टर एजन्सी गेली ताणें विचारलें कोण हें कसलें उज्या पेटली म्हणाले उज्या पेटलेकार ह्या कसलें एजन्सी घेवची म्हणून तें सांगलें मारुती. आतां तुमी पळयलें मारुती कितलो पॉप्युलर जालें म्हणून आतां कोण दुसऱ्यान घेतली ती एजन्सी. सो तुमचो दृश्टीकोन केन्ना कशें आसा तशें त्या प्रमाणे तुमी पळयताचे. आतां आमकां कोणूय वायट दिसना वायट दिसना म्हणजे तशें न्ही ताणें केलें परत टॉलरेट न्ही म्हणून म्हणटाची तागेलें कृत्य तुमी कंडेम करा म्हणून तुका समज वायट कृत्य करता पळय बट त्या पर्सन हेट करनाका
हेट द एक्शन्स नॉट द पर्सन. पूण आमी केन्ना कशें करता म्हळ्यार आतां फाल्यां पर्सन टू पर्सन हेट करून कांय प्रयोजन ना. ताजें एक्शन मात कंडेम करता. आतां दुर्योधन जालें की कृष्णाक द्वेश नाशिल्लो, बट तागेलें एक्शन आसा पळय, आनी इतलो पयलो बुद्धिवाद दिलो न्हय ताका. कोणालें आयकना म्हळें कशें. सो मनशान कोणालें जाल्यार आयकूंक लायपान कोणालें आयकना तूंच करेक्ट म्हण थंय बस येना. सो तुमगेलो पळोवची दृश्टी ताज्यान कशें जाता म्हळ्यार युवर पर्सनॅलिटी आसा न्हय, इट इज फॉर्मड, इट इज शेप्ड बाय युवर दृश्टिकोन. आतां वायट आनी बरें इज ऑल सब्जेक्टीव. आतां हांवें जर तुमकां एग्जांपल घेतलें, आतां सामान्य एक दृश्ट घेया, सर्वसाधारण घेया. व्यापार केलो, लाभ जालो, कळ्ळें तुमकां? व्यापार करतात तुमी, लाभ जालो, हें वायट की बरें? आं ना ताका तूं तुगेलें घे, तागेलें नाका. यू टेक युवर बरें. आनीक एग्जांपल घे. व्यापार केलो, लॉस जालें, कशें घेता तुमी? वायट म्हूण घेता, लॉस जालो म्हणून. संत तुकारामान कसं केलें? आं एक गेलें म्हणटा, एक गेलें म्हणटा, कळ्ळें? आतां आमी कशें म्हणटा तशें, कळ्ळें? मंडळकर गेलो, डायल्यूट जालो म्हण तशें. आं आतां मागीर कशें जाता, नानी लोकाले आयले नंतर हें कसं जालें म्हण आय एम टेलिंग यू. आतां एक वेळ म्हाका दिसता देवाक कसो दिता म्हणजे देवाक डिसरिस्पेक्ट न्हय, गरज ना ती. तेन्ना आमकां गरज आशिल्ली तेन्ना दिसता देवान कांय दिलें ना म्हणून. आमगेलें कल्पना ती, तें आमगेलें भ्रम ती. दिलें ना जाल्यार दिवस गेले की ना, दिवस गेले. बट आमगेली ती एक भ्रम आसा न्हय, ते पळोवचे आमगेलो दृश्टिकोन चेंज जावपाक. सो बरें वायट तो मनुश्य आसूं, हें आसूं, कोणेंय आसूं, मनुश्य कोण वायट म्हूण पळोवचें ना. तागेलें एक्शन आमी कंडेम करता. सो ज्ञानी दृश्टी, भक्ता दृश्टी वेगळी आसता. सामान्य मनशाक हें बरेंशें जाता, लाभ जाल्यार बरें, लॉस जाल्यार वायट अशें तुमी. बट ज्ञानी लोक तशें घेयना ती. ज्ञानी लोक कसं करता काय म्हळ्यार, आतां उदाहरण जर घेतलें, ज्ञानेश्वर महाराज पळयला तुमी, कसं नासता, सांज आसतना पळयल्यार दोळे उदय येता. सांग ते भाव बहीण परत मागशी वतायचे पाप कसं ना, गेले कडनं पडला सोशल बायकॉट. पैसा दृश्टीन कसं ना, घर ना, नेक्स्ट जेवणां कसं म्हणून गती ना, कोणें एंटरटेन करनाचे, सन्यासील चडू म्हणून तसं आमी जिवन काण केलां. ताणें खंय तांकां वायट दिशिना, खंय ताणें वायट अशें पळयना. सो ताजे खातीर हे परस सत्संगांत खंय जाता पळय आमकां आमकां बशिल्ले निमित्त मन चित्त शुद्धी जाता. आतां तुमकां दिसता मन शुद्ध जाता असं म्हणून, जाता असं की नाही? पुराय जालें ना तें, म्हळ्यार चिकोल मांडेलो आसता न्हय, कितले जल्मांत सेटल जाल्लो आसता मागीर की नाही? आतां कितले जल्म जावचा पुरो तुमकां? अशें एक लायक जालें, कितले जल्म जावचा पुरो तें सांगचें येना. कित्याक कृष्णाक कोटी जन्माचें उदक आशिल्लें तें. कितलें? 1 कोटी जन्म मागचे कसं ताका पुरो उदकाचो आशिल्लो फ्रॉम दॅट. तुमकां काल ही कसं सांगिल्लें तें. कालचो उदक आसूं ना तुमकां, आनी पयलीं ते लास्ट इयर सोडात तुमी. म्हण तात्पर्य आमी हातान कसं घेवचें अशें म्हळ्यार हें केन्ना चित्त शुद्धी जाता तुमगेलें, तेन्ना तुमी केल्लें कर्म आसा पळय तें शुद्ध जाता. त्या पर्यंत कसं म्हळ्यार चित्त तुमगेलें अशुद्ध, कर्म सुद्दां अशुद्ध जाता. म्हण ताका म्हणटा पळय मनान दिवका म्हूण. मनान दिवका म्हळ्यार कसं म्हळ्यार शुद्ध मनान दिवका म्हूण. अशुद्ध मनान ते शाप घालून दिवचे. आतां मस्त लोकांक खंय जाता म्हळ्यार घरा आयलो हो खंय आयलो म्हणून. थोडे लोक आसता कळ्ळें, येद्दां पयलीं करतले आनी येदें वाडकें म्हूण कळ्ळें, बट मनान तशें कितलें खाता पळय म्हणून. असो तशें आसा आमी टेलिंग देर आर सम एग्जांपल्स, यू मे बी तुमकांच आसतलें. हे एटिट्यूड आमी कल्टिवेट करचे ना. मन शुद्ध पळय, द्रव शुद्ध जाता तुमी दिले, आहार शुद्ध जाता. आतां देवाक पळय शुद्ध मनान दिलें, कसं दिलें तें तो स्विकार करता. आनी कृष्णालें एग्जांपल गुर्त आसा आमकां. आतां शबरील एग्जांपल आमकां गुर्त आसा रामालें. तें उश्ट म्हणून मुद्दाम दिलें ना ताणें, आमकां कसं दिसता उश्ट्याक दितलें म्हणून. तें भक्ती कितलें आसता पळय, ताका खंयचें आमचे मेळ्ळें म्हणून. गोड आशिल्लें बोर मेळटा म्हूण तेगेलें इंटेंशन आशिल्लें.
पळय जाल्यार आमकां कसं दिसता म्हळ्यार शी तिका पळयल्या पयलीं ती वाल्मिकी जंगला उरताली तांचो च्या बनून पुरो ताका दिता म्हण कोणाक दिसता अशें साजी हे चित्तशुद्धी शुद्ध कर्म म्हळ्यार चित्तशुद्ध आसल्यार कर्म शुद्ध जाता चित्तशुद्ध आसल्यार विचार शुद्ध जाता भक्ती शुद्ध जाता म्हण मेन तुम मायंड प्युरिफिकेशन आसा न्ही शांत जाता तें आनी ताका ते टॉनीक डॉक्टर ना ताका तें सत्संगांत तुमकां तें प्युरिफिकेशन जावका आतां एक वळखूंक जाता पुस्तकांत तो मस्त वाजलेलो आसा वाजला की हांव सांग सुमार वाजले न्ही पुस्तकांत आनी हांगा गुरू सांगता आसा खंयची इफेक्टीव कसं दाखव तें थंय मारलें न्ही तुमी आतां भगवतगीत वाजून पुरो लोकांक तयार जावंक आशिल्लें पुरो अर्जुना वरी जावंक आशिल्लें कितले लोक जाले हांव कशें नवीन कांय सांगता ना आदी हें परत आयकलें न्ही तुमी सांगचें चित्तशुद्धी नवीन न्ही हें परत देवालें म्हूण हांव कांय नवीन सांगचें न्ही देवाक हें परत कांय सांगचें नवीन कांय न्ही तें कारण ताका सांगचें म्हळ्यार गुरू चरणांतल्यान केन्ना येता पळय ते मती म्हणटा पळय ताजेर प्रकाश पडटा नाल्यार पडना तें पुस्तकी ज्ञानान तें पडटा थंय प्रकाश पडटा तुमगेलें इंटलेक्ट म्हणटा पळय ताजेर एक नवीन लायट पडटा फ्लॅश म्हणटा न्ही तें पडटा आतां कसले पडटा म्हळ्यार हें नोट करा तुमी गुरूर वाडे मुखार साक्षात्कार जाल्लो अनुभव आसता ताका तेगेलो मोक्ष कसलो आसा दैवी साक्षात्कार जाल्लो आसता साक्षात्कार जाले नंतर तो उलयना उलयतलो कोण देवूच उलयता सो साक्षात्काराचो रिजल्ट थंय आसा प्लस ताका अनुभव आसा साक्षात्कार जालो म्हणून जालें अनुभव जावका न्ही ताका अनुभव सिद्ध ज्ञान आसता तेच प्रमाणे गुरू शब्दाक देवाल मान्यता आसा हें वेरी इम्पॉर्टंट शास्त्र मान्यता आसता ताका हे 3 फॅक्टर आसा एक म्हळ्यार साक्षात्कार सेकंड म्हळ्यार ताका अनुभव आसा थर्ड म्हळ्यार देव ताणें सांगिल्लें तें सिद्ध करून दाखयता ताका बॅकींग आसा देवालें शास्त्र आदार आसता शास्त्र बॅकींग आसा म्हळ्यार ताका इतलो वेट आसा गुरू शब्दाक कसो वेट आसा देवाले अनुग्रह बॅकींग शास्त्र आधार आनी ताका अनुभव आसा पुरा कॉम्बिनेशन ते गुरू उलयलें आमकां वता नाजाल्यार पुस्तकांत तें वतना तें कसलें ना कोण एक बरयता तो बरयतालो तितलोच आयकतालो तितलेंच पूण तें मात तेका वचना तो खरो भक्त कोण आसा ताका भायर देव दिसता भितर देव दिसता आतां तुमकां देव भितर पळयलो ना म्हणून भायर वता म्हण हांव केन्ना म्हणटा आतां तुमी कसं करा म्हळ्यार हांगा थंय स्वच्छ बंद करा देवाक थंय आसा हांगा आसा वडकी म्हळ्यालो ह्या क्षेत्रां वचून हो गेलो कडेन गेले जाल्यार तो म्हणटा तें आनीक पावरफूल थंय गेलो म्हाका वयस दिसता थंय गेलो आतां तुमी कशें करता म्हळ्यार एक देव एक गुरू हे पॉयंटार येवका तुमी आतां कुलदेव देव आसा देव आसा तर एकूच धरा न्ही आतां तुमगेलो कुलदेव म्हणून अशें धरा की म्हाळसा की कामाक्षी कशें आसा तुमगेलो देव म्हाळसा म्हणून कोण सांगलें तुमकां कोण सांगलें म्हाळसा म्हणून आं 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 तांकां कोण सांगलें बेगी न्ही आतां म्हालगडे कळ्ळें आनी थंय कशें गेले तुमी आतां तितलें तुमगेलें जनरेशन टुगेदर तुमकां तें परत करून आयलां आसा ती आनी नवीन देवा कसले सोदता तुमी पळय कितें मूल सोडून गेले आमी आनी कसले सोदता पूण ताजें करतले आनी आमगेले देव भूत प्रयत्न न्ही ते परम वैष्णव शक्ती म्हाळसा म्हळ्यार साधारण न्ही असले उच्च हायेस्ट ऑर्डर शक्ती आशिल्ली तेन्ना गांव भोंवचें कशें लेकान म्हण तुमी कशें करता म्हळ्यार फस्ट गांव भोंवचें बंद करचें टेंपल टू टेंपल रन वचपाचें टेंपल रन तो बंद करता पुरा रनिंग स्टॉप करता म्हण आतां कशें करता तुमी एक कडेन लागलो आय एम टायर्ड ऑफ रनिंग म्हूण
भोवन भोवन फूल जालें देवा कडलें आनी आमकां खंय वतना तेच्यान कशें जाता की म्हळ्यार तुमगेलें तें पुरा एनर्जी पुरा कसं अशें एक कडेन डायवर्ट जाता आनी ते देव स्विकार करता म्हण नाल्यार देवाक गोच आसा कळ्ळें हो खंयूय ट्रस्ट करना आमी म्हणना तेका व्हडा ताका नमू नाका मरे तो हांगे कोलयता खंय कोलयता मागीर तो उलयता ताका तो नमू नाका कळ्ळें अशें करता पुरा लोकांक देव सुद्दां तशें उलोवंक घेता ती कळ्ळें ईश्वर म्हणटा कळ्ळें म्हाका पसून तुगे लायला कडेन मारुती म्हणटा कळ्ळें म्हगेल्या गाय तो मातशें म्हणटा तुमी मारुती जाल्यार मारुतीक धरा रामान जाल्यार रामान धरा खंयचे एक धरा नाल्यार एक आसा हें पुरा तुमगेलें इक्वेशन गुरून सांगिल्ले नंतर चेंज जाता तुम्ही मूल कसं नाही करा बट गुरु केन्ना पिक्चर येता तेन्ना ताणें सांगिल्लें करता तेन्ना तुमकां इश्टदेव कुलदेवान थंय थंय आनात मागीर आतां हें मागीर कशें जाता तांगेलो कन्विक्शना प्रश्न तो गुरू सांगिल्लें तें फायनल आतां गुरू जाल्यार तुका केन्ना रॉंग सांगना तो अशें वच तशें वच म्हणून तो मार्ग तुमकां तें विमुख जावं तशें तो पळयना सो सर्वा कडेन तुमी भगवंत पळोवका तेच प्रमाणे हे संसार सागर म्हणून पार करताले आमकां आज मस्त लोक गुरू म्हणून घेवन पुरा वेस घालून बशिल्ले आसत ह्यात आमी सांगतात मस्त बेजार जाता एक्चुअली योग्यता ना अशें क्वॉलिफिकेशन ना अशें गुरू म्हणचे ना न्ही आतां महाराष्ट्रांत पुरा भटजीक पुरा गुरू म्हणटात गुरुजी म्हणटात भटाक आतां हांगा आमी पळयलें समाज गुरू म्हळ्यार त्या गुरू म्हणाले ह्या गुरू म्हणालो तर गुरू म्हणटा ते पुरा कोण ते दिवचे न्हय ते आमी ते अर्न करता साधन कोण ते प्राप्त करून घेवका आतां आमगेलो गुरू कशें म्हळ्यार लॉटरी काडिल्लो गुरू स्वामीक प्रश्न पडलो कोणाक गुरू शिश्य घेवचें म्हणून लॉटरी घाली हो जायच कितें हो जायच तशी हें तशें न्ही एक्चुअली दैवी सुचने प्रमाणे जावता कोणाक सुचने प्रमाणे दैवी म्हणजे तुम्ही केन्ना गुरू स्विकार करता आनी तागेलो बॅकग्रावंड पळोवका बोगबोगी गुरू स्विकार करनाकात तुमी आनी मस्त लोकांक तशें निदर्शन जावनूच स्विकार केलें आसा योग्य आसा की कशी ना अशें म्हणून एक तुमकां सांगता मन जर तुमकां शुद्ध आसा न्ही देव करेक्ट तुमकां व्हरता कोणाला विचार काम म्हणना मनांत तुमकां दिसता न्ही हें करेक्ट आसा म्हणून सो फायनली परत तुमगेल्या हातांत तो आसा कोण गायड करता म्हणून नाका तुमगेलें मनूच गायड करता प्रोवायडेड तुमी प्युअर आसाची तुमगेली निश्ठा हें पळय म्हण फायनली कशें जाता म्हळ्यार प्रामाणीक म्हणटा पळय मनशाक प्रामाणीक उरता प्रत्येक स्टेपांत कळ्ळें नोकरी करतना संसार करतना चेडूमाल बायले ना बामणां लेगीत बामणान बायले बरी हें विश्वास जर नासलें कशें प्रयोजन ना हे अध्यात्मांत तुमी एक लक्षांत दवरतात सर्व जाणा तुमी तें पुरा हाजें सार कशें म्हळ्यार तुमी कशें करता म्हळ्यार सर्वांनी बरें जावचें एटिट्यूड दवरा खंय दवरता तुमी सर्वांक बरें जावचें कोणाला वायट जावचें म्हणून तुमी हें करनाका हें अध्यात्माचें रस इतलें आसा कोणाक वायट जावचें म्हणून अपेक्षा करचें न्ही आनी सर्वांक बरें जावचें म्हणून म्हाका दिसता हेंची अध्यात्माचें रहस्य आसा पुरो लोक म्हण सर्वे जाणां चुकीन भोंवता म्हणटा पळय तें प्रार्थना तांतू आसा पुरो लोकांक दिसता कसलें आसता कळ्ळें सो आमगेलें इंटेंशन तशें उरता आज आमी पुरा कशें करता की म्हळ्यार आतां एक सिंपल एग्जांपल घेवन तुमगेलें कुटुंब खंयच्या घराण्याचें म्हणटा चोय की न्ही कोण कोण तागेलो ब्रँड सांगता आतां बरें तुमगेलें खंयचें कुटुंब तुमगेलें खंयचें तरी आसना तें खंयचे कडेन शेणे गेणे आसना तें आं बेडू सुंदर आं शनबाग माम खंयचें आं तुमगेलें खंयचें तेकट्टें ओके आनी कोण कोण ओके न्ही हें खंयचें म्हणटात तुमगेलें मूल हय की न्ही कोणें तरी वैकुंठ मूल म्हणून सांगलें की मूल खंयचें तुमगेलें वैकुंठ की बेडूर की तेकट्टें आं खंयचे अवकाशील आमगेलो शब्द वैकुंठ अवकाशील न्ही कसले येना अभिमान आसा पळय कुटुंबाचो हेंच घोटाळे घालचे कळ्ळें हे फॉल्स आमी कसलें करून बसल्या पळय पिक्चर घेवन बसल्याचे वैकुंठ विसरला आमी
मूल घरला आम्ही विसरले आता. म्हणून आम्ही खंय वचचे प्रयत्न करता आता, मूल घरा वचचे प्रयत्न करता. मूल घर खंयच्या तेकट नाही, मूल घर खंयच्या ते बेडोरकी कसन नाही. आता आमगेलं मूल हें नाही तें नाही, आमगेलं खंयची म्हळ्यार मूल वैकुंठ. म्हणून तें सोडून आमी कळ्ळें खंय खंय वचचे विचार करता आसात. सो पुरा तुमी असो विचार करा, कसं की म्हळ्यार वापस आमी थंय वचचे आसा. थंय वचचे आसल्यार आमी ते खंयचे टायप एक्शन करता, एक्टिविटी करता, खंयचे प्रमाणे भक्ती करता, तें पुरा तुमी तसो विचार करता. सो तुमी अशें एक विचार करा की वी हॅव कम फ्रॉम द वैकुंठ अँड वी हॅव टू गो बॅक. आणि कसलें एट्रॅक्शन आसलें तें की सदां वैकुंठ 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 म्हणटा वचचें तुमी. सो आज्ञापुरा मस्त आमी चूक करताची आनी गुरूक एक रायट आसा की तुमगेलें चूक करेक्शन करचें. तो खंयचे असो मारून की सोन की कसन की असो पुरा करता. आनी ताणें अशें म्हळें गुरून सवलता की तुमी उगी बसता म्हूण. ताका तांचो प्लेजर मेळना, ताका आनंद जायना सोल म्हणून, कळ्ळें. अल्टिमेट तागेलें कशें नासकी म्हळ्यार तुमी सुदारता. आतां हावस मारतना वय की मारता म्हणून मारनात. आतां हावस चेडणा मारलें तेन्ना चेडणा केन्ना रडता पळय, ताजे किंत जास्ती रड हावसूक येता. असं म्हाका कोत्ता वय की तशें की ना येता वय कितें भायल्यान दाखयना जाल्यार भितर आसलें तो मस्त पश्चात जाता. हांव अशें म्हणनाशिल्लें, हांव मारनाशिल्लें म्हूण दिसता. तो कसो की हांवें म्हणून 2 मिनटां रडता पडटा. बट तो इन्सिडंट आमच्या मनांत येवं जाल्यार आमकां ते केन्ना दुखी जाता. एटलिस्ट मागीर हांव एक अनुभव सांगता आसा कळ्ळें. म्हण ताका म्हणटा कोणाक दोळा उदक काडसूं दिवं नाकाचें, तें चड आसूं कसलेंय आसूं. तें घेवन फाल्यां आमकांच तें दिसता, तें पिक्चर तें पळयल्यार दिसता हें जावं आशिल्लें म्हूण. एनीवे सो गुरूक एक रायट आसा की तागेल्या शिश्यान कसून तरी चूक केल्यार तें करेक्शन करचें म्हूण. आनी ताका कसून मजा मेळना तांचो पनिशमेंट दिलें आनी दिल्यार जाल्यार तो नाजाल्यार करेक्शन जायना तागेलें. सो आजी अशें म्हणटा की आमी जल्मा येयलेच पुरा. आतां हांगा पळयल्यार एज ग्रूप वेगळो आसा आमगेलो. एक पिरियड घेवया म्हणजे बाल्यावस्था पळय की बरो लोकांक पास जाले. तांकां आमगेलो टायम खंय गेलो, खेळचें धांवचें पुरो गेलो पळय की न्ही. देवालो विचार केलो ना. कितें म्हणटा तेन्ना आमचो गेलें खंयचें क्रिकेट म्हणें हें म्हणें सहज आसा तो वयोच त्या प्रमाणे आनी संस्कार तशे आशिल्ले म्हण तशें जालें तें. आतां उदाहरण घेतल्यार प्रल्हाद आसा पळय, तो नारद मुनी आश्रम मानता जल्मा येयलो. तो क्रिकेटान म्हूण बशिल्लो ना पळय की न्ही. ताका खंयचे आयले ना तें कबड्डी गिबड्डी खंयचे आयले ना. तो बरो हरिले तागेले चिंतक भजन हें परत आनी तो कित्याक नारद सगळे नारायण म्हूण तो आश्रमान तशें आशिल्लें. आतां आमगेलें जाल्यार कशें जाता, ताणें बॅट घेतलें आमगेलो बॅट ना, आमी परत चेडूं बापायले तशें म्हणटा आमकां तें देंवका हें देंवका म्हूण. ताका सायकल आसा आमकां सायकल आसूं. सो बाल्यपणांत तांचो गेलें. आनी यवन म्हणटा पळय एडोलसन्स प्रौढावस्था तांचो पुरो हें करता पळय पिकनीक म्हळें पुरो तो तांचो गेलो मजांत गेलें. नोटकुट म्हणटा ती. आनी वृद्धाप आसता पळय वृद्धाप आतां थोडे लोक आमगेले तांत पावलाची ते पुरो चिंता करता बसले आतां. एक ना एक प्रकार चिंता, एक ना एक प्रकार व्यथा, एक ना एक प्रकारचें दुख्ख. आतां 3 पिरियड जर घेतल्यार केन्ना काही ना आमी. बाल्यावस्थेंत कांय केलें ना, खेळचें म्हणून जालें. प्रौढावस्थेंत म्हळ्यार तो मॅरीड लायफ म्हणून जालें, संवसार म्हणून. आतां ओल्ड एजार पळयल्यार ताका टेन्शन चिंता आनी तागेलें हेंच प्रॉब्लम. आतां कशें करता तागेली चिंता आनी प्लस बाकी लोकांली चिंता कुठे लोकांनी तो घेवन बसला. एक लक्षांत दवरा अशें आशिल्लें तेन्ना देवा लागीं तुमकां मन डायवर्ट करपाक खंय टायम आसा. सो आतां हें आमी पयलीं लोकांनी लक्षांत दवरचें टायम शॉर्ट आसा म्हूण आमकां. जाल्यार जावं गेलें. आतां एटलिस्ट यंग कोण आसा पळय तांणी आमी केल्ले मिस्टेक करचें न्ही. तुमी संवसार करनाका म्हणून कोणी सांगना ती, बट हें संवसार फायनल न्हय. हांगा कोणी सेटल जायना ती आनी सेटल जावचो ग्रावंड न्हय हो. परमनंट न्हय आमगेलें आयले म्हणून हांगा उरता आतां. आतां उदाहरण गेलें तुमी वय की न्ही.
मैसूर बसला आनी खंय बसले. तो खंय तरी वचून चन्नपटणाक आनी खंय तरी जरा ते लाभलें म्हणून तुमचे आत येवन येता ते वय की न्ही. थंय उरता की तुमी ना. बेगीबेगीन तो खंय बस सोडटा म्हण आमकां टेन्शन आसा. तशें आमकां उरक आशिल्लें हांगा. आमगे डेस्टिनेशन काय वैकुंठ. हांगा तेन्ना केन्ना सोडून वचचें म्हणटा आमकां कोणाक ना. हांगा उर म्हणटा. तशें येवं न्ही एक्चुली. सो खंयचे प्रकार भावना आसा त्या प्रमाणे तुमकां फल मेळटा. तुमी कशें लागता तशें जाताची. सो ताजे खातीर जिवनाचे उद्देश कसो म्हण तुमकां कळटा. आनी रिपिटेडली आमी सांगिल्लें आसा आमी कसले जल्म आयले म्हण. जल्म आयले कसो लायक म्हळ्यार हें सार्थक करून घेवचा. घर बांदच्याक आयले नात आमी. 4 फ्लॅट्स 4 घर दार हे प्रकारचे आयले नात. 50 किलो भांगर भटकरचे आयले नात. आमी कशे आयले की म्हळ्यार 50 कोटी नामस्मरण कलेक्शन करचे आयल्याचे आमी. भक्ती वृद्धी करचे आयल्याची. देवाल सेव वृद्धी करचे आयल्याची. तशेंच आमगेले मस्त लोक आमगेले ग्रुपाचे करताची. ते खाण जेवणां म्हण कोणी येनाच हांगा. म्हण तशें आमगेले कसून की एखादी परत चलता आसा ते देवान ती बुद्धी दिल्या. कोण सांगिल्लें म्हणून येवन येता. जल्मांत तसली ती बुद्धी आयली आसा. मागीर संपर्कांत पुरो चेंजीस जाले आसा. सो जन्म तुमी व्यर्थ करून घेवं नाकाची. सो आजी प्रत्येकांत तुमी भावना पवित्र भावना दवरा. आतां मुर्ती पुजा करतना ते देव आसा म्हणून करता तुमी. औपचारीक पुजा न्ही. आतां मस्तोर करून पळयलें कारण तो खंय औपचारीक करता ताका ते देव आसा म्हणून फिलींग येना. प्रत्येकांत कशें जाता देव आसा म्हण देवाक यूज करचे पार्ट्सांचो देव आसा म्हूण कल्पना येवता. इवन हांव ते घांट सुद्दां आसा पळय ते पळयताना थंय देवच पळयता. थोडे लोक अशें केलें धाडयलें तें न्ही. देवाला प्रत्येक देवा यूज करता प्रत्येकांत आमी देव आसा म्हणून लेखा. प्रत्येकांत आसपय न्ही देव. म्हण देवाक तशेंच आनी एक लक्षांत आवड तुमकां ह्या विशय आयलो म्हणून श्राद्ध करता पळय आमी तायदन ते धाडने बडने म्हूण आसा. रांदप करच्यांनी आसा पळय तें एक तत्व आसता. तो पित्राक तुमकां हें जाता. सो त्या प्रमाणे देवाक यूज करचे देवाला कसले मुर्ती आसूं तें आसूं म्हूण आमी भावन दवरता. आनी हृदय शुद्धी भावनेन जर केल्यार प्रेमान जर केल्यार देव हांगतो आसा. देव खंय आसा भायर खंय वचका म्हणना. मागीर एक स्टेज आसा की म्हळ्यार तुमकां खंय गेले तरी समाधान ना. म्हळ्यार आमगेले लोक खंय वचनात पळयलां आसा न्ही तुमी. खंयची जात्रा आसो कसो खंय वचनात. आमी खंय सांगिल्लें ना खंय वचनात म्हणून वचनात. लकयल ते वचनात. वचून येले म्हळ्यार वचना म्हणून. म्हळ्यार तशीं कित्याक म्हळ्यार आमकां आतां कळ्ळें थंय भायर कसो ना म्हणून. देव सर्वव्यापी होय जाल्यार देवाक खंय परत धांवडायलें परत लोकांक. खंयच्या देवळांत ते देवा दवरले सांगात तुमी. बरें तो पूजा निश्ठान करता कारण आनी इनकम जास्त जावका म्हणून दाखोवच्याक तें परत. सो तशें तुमी देवाक खंय पळोवका म्हळ्यार हांगा पळोवता. आनी तांचो बेस्ट एग्जाम्पल कोण म्हळ्यार मारुती. ताणें खंय पळयलें म्हळ्यार रामाक भितरी पळयलें ताणें. आनी तें तुमकां तें एग्जाम्पल दिलें न्ही हराचें पळय की न्ही. सो तशें ताणें दाखय म्हळ्यार दाखयलें ताणें आतां म्हळ्यार रामा सांग पळय. आतां तुमगेलें काडून पळय. ल्हान केलें म्हण तुमी करनाका. तें भक्ती कर कारण तें करताक कितले योग्य तपस केल्या खंय ताणें. प्रत्येक 1-2 दिवस साधन न्ही. सो ते म्हणटा व्यापकत्व जर घेतल्यार भूमी व्हड खंय. भूमी पळयलें तुमी भूप्रदेश. म्हाका दिसता इफ आय एम नॉट रॉंग त्या प्रपंचांत 3/4 उदक आसा न्हय 3/4 न्हय. म्हळ्यार हें कितलें उरलें आतां 1/4 पळय की न्ही. भूमी व्हड वयर न्ही. भूमीकेन थोडं कोण 3/4 आशिल्लें कोण उदक म्हळ्यार सागर व्हड जालें. सागराक तो व्हड गुरूल हृदय म्हणटात. आतां कशें आसा भूमी व्हड म्हणटात आमी भूमीकेन थोडं सागर. आतां परिकल्पना थंय जाता आमगेली सागर व्हड आनी कांय व्हड ना म्हणून.
जाल्यार म्हणटा ते गुरू हृदय साधू संतां हृदय असणे सगळ्याकिंत विशाल असा ते सर्व पुरा एकोमोडेट करता. ताजे खातीर सर्व विष्णुपादांत गुरुपादांत आसना. ते सादा म्हण अशें लागचें ना. म्हळ्यार हे गुरुपाद की विष्णुपाद म्हळ्यार तेंच लोक म्हणून पादपूज करतात. संबंध ब्रह्मांड थंय आसता लोकांक म्हणून श्राद्धा कामतें दवरताची आनी कसले ते पूज करताची. सो मनांत तुमी आतां एक कसं काकी म्हळ्यारी हेजो स्टार्टींग आमी केल्या वरी नंबीक दवरात तुमी. स्टार्टींग पॉयंट आहे जिवनात स्टार्टींग पॉयंट कशें म्हळ्यार खाली औपचारीक करनाकाची बिलीव इन द गॉड, ट्रस्ट इन द गॉड. आनी तो तुमी ट्रस्ट केल्यार तो ट्रस्ट ब्रीच जायना अशें देव पळयता. देवान केन्ना विश्वासघात केला की ना म्हण तुमी ते डीप ट्रस्ट दवरता तागे वयली आनी मनान तो कसं करता म्हळ्यार हार्मफूल थॉट्स हाडनाका तुमी. हानिकारक विचार केन्ना करनाका. म्हळ्यार नेगेटीव थॉट्स म्हणटा पळय अशें जातलें तशें जातलें हें केन्ना हाडनाकात तुमी. पॉजिटिवाचेर वचा तुमी. फेल जाल्यार कशें करचें, तें जाल्यार अरे फेल जालें ना वगेलें कल्पना. पडल्यार कशें करचें, सीक जाल्यार कशें करचें हें पळय कल्पना येता आमगेल्या. तें पयलीं येता, बरें कल्पना केन्ना येना. आतां तुमकां कितलें येता वायट कल्पना पयलीं येता की म्हळ्यार हानिकारक पयलीं येता की बेनिफिशियल पयलीं येता. हानिकारक तें बंद करता न्ही तुमी. तें बंद करता कसलें येवका तें पळय खंय जालें की तुका थिंक करना आनी आतां मस्त हानिकारक थॉट्स केला न्हू केले हानी जालें तुका वगा म्हणल्यार सेकंड रे फेल जालें का पास जाल्लो उरतो. समस्या अशें जाता तेन्ना आमी तुका नेगेटीव थॉट्स घेवन वताचे जास्त कशें कशें हे विचार येवं पसून न्हू तशें येता. आतां उदाहरण जर घेतल्यार म्हाका 2-3 वर्सां तशें जाल्लें आसा. रिजल्ट ते चडलो एग्जाम ते रिजल्ट डेट इम्पॉर्टंट न्ही. हांव पळयलें आमी पळयताना तें सकलच्यान पळयता आमी सेकंड क्लास ना थर्ड क्लास ना फेल म्हणून चूड केला. थोडे पळयले रे फर्स्ट क्लास केला आसता. तेन्ना संबंद युनिवर्सिटीन गेले कर्नाटक बिगेस्ट एरिया तेन्ना ते स नंबर आशिल्ले टू द युनिवर्सिटी. स नंबरान तुमी गेले एक आसना. हांव म्हाका रड घेवन परत जालें म्हणून केलें फेल म्हणून म्हळ्यार येता तें कशें जाता म्हण पयलीं थंय थॉट येता केन्ना अशें म्हाका जालें ना की थंय पळोवचें म्हण आमी कितें करता म्हळ्यार पयलें अशें करना हांव पळोवंक आसना तें एक आसना. सो तशें आमकां वायट कल्पना मनांत पयलीं येता आनी वायट कल्पना आमी केन्ना अशें मनांत तूं कर न्हय. हां ना बस बस काय ऐकत नाही तुका थंय बसलं तर काय ऐकत नाही ऐकत नाही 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 ऐकत नाही तू. शुक महर्षी परीक्षित राजाक सांगता आसाची ते परीक्षित राजा भगवंताले लिला कथा ऐकूच्याक योग्य असते म्हण. तेंय जर योग्य ना जाल्यार खंयचें योग्य ना. तें आयकले निमित्त कशें जाता की म्हळ्यार आमकां तागे वयलें प्रेम वाडटा, भक्ती वाडटा, विश्वास वाडटा आनी केन्ना प्रेम भक्ती वाडटा तें मुक्तीक साधन जाता. ते परमात्माले लिला कथामृत आयकले निमित्त थोडी बेनिफीट कशें की म्हळ्यार फूल आमगेलें मन थंय डायवर्ट जाता आनी तागेलें केन्ना गेलें आमी तो मुक्ती जाल्या बरी. तागेल्या घरा गेले नंतर मुक्तीच न्ही आनी मागीर येना ती. सो मुक्तीदायक ते परमात्मालें लिलामृत. कृष्ण म्हणटा आसता भगवान कृष्ण कोणाक उद्धवाक लास्ट तागेल्याक वच्चे पयलीं ते उद्धवाक मेळटा न्ही तो ताका म्हणटा आसा हे शिष्य तो हागेलो शिष्य तो कोणालो बृहस्पतीलो उद्धवा त्या प्रपंचान तो प्रायश्य म्हळ्यार प्रोबेबली हे दुर्जन म्हूण आसा पळय ते गुरू बद्दल की सज्जना बद्दल वायट बरो उलयताची जाल्यार ते हृदयांत दवरून घेता प्रकट करनाची. तुमकां कसं वायट केलें तकी ते रिवेंज घेनाची. कोण हे सज्जन साधू संत लोक
आनी रियालिटी कशी म्हळ्यारी म्हटलं पळय ताणें तशें म्हणणें आशिल्लें म्हण तो मला तुटता आमकां बाणान मारतात पळय एक पेट्ट घालचे ते आपण ते विसरच खंय जाल्यार एक हें बाण मारिल्लें आसा पळय उतराचें तो विसरना ते आत्मघात करता सावन मस्त आमी पेट्ट घाला वचपाचले एक उडक आसना खंय तरी कसं म्हणलें आसलें पळय तें पेनिट्रेट जाता आनी इट हर्ट्स सो तें घात जाता तो मर्म आसा पळय उद्धवा ह्या विशयान तुका एक दृश्टांत सांगता म्हण तो सांगता आसा म्हणजे जिवन कशें आसा म्हणून कृष्ण परमात्मा एक दृश्टांत सांगता आसा तें तूं एकाग्र मनांत आयकूंक घेवका तें कशें आसा म्हळ्यार उज्जैनीन तूं मातशी एक ब्राह्मण आशिल्लो तें आनी तो ब्राह्मण कशें म्हळ्यार कृषी व्यापार अनेक प्रकार व्यवहार करून घेवन अपार धनसंपत्ती संग्रह केल्या ताणें आतां एक्चुअली ब्राह्मणान करचें न्ही जाल्यार केलें ताणें थंय गेलें अपार संपत्ती पुरा केलें आतां पळया हागेलें क्वॉलिफिकेशन कसं म्हणून ब्राह्मणाचें क्वॉलिफिकेशन उरका उदार उरका तें बरें हागेलें तशें उलटा आसा हो ब्राह्मण कशें म्हळ्यार खंजुशी कृपण म्हणटा न्ही सेकंडली कामी थर्ड लोभी दितलो न्ही पयशे कमयता आसतो अनलिमिटेड मनी अनलिमिटेड वेल्थ प्रॉपर्टी पर संग्रह जालें जाल्यार कडू लोभी आनी हांव पयर कोणाक म्हणलें आसा हें द्वेश क्रोध आसा पळय ताका मूल कारण पयसो हेमें ताका गांठलें आतां खंयचे क्रोध उलयल्यार राग येता हें केलें जाता थोडे वयर कोप तो क्रोध उलयल्यार आंगार येता आशिल्लो हें संपत्तीचें मला सो हें ब्राह्मणाक व्यापार निमित्त एक विपुल संग्रह जाला पयशाचे त्या निमित्तान पुरा पीड आयले पयशा मातशे बरे गुण येवचे उणे असल गुण येवचे जास्ती सो तशें परत गुण आयले ताका आनी तो इतले मदान जालो की म्हळ्यार घरान सुद्दां उलयत रावपा आशिल्लो ताणें बायल असो चेडूं मातसो कोण घरा येता पळय परत रफोवलोचें एक पण एक दिवस ताणें थंडार उलयलें ना परत मन दुखोवचें अशें परत तशें तो उलयता आशिल्लो आनी धर्म कर्मान शुन्य घर धर्म ना कर्म ना गेलें असल परत विकार आसता गेले हेच परत पयस करून घेवन बसला आनी फायनली कशें म्हळ्यार हाणें केल्लो पयस आसा पळय बायल चेडवांक सूख ना हाका सूख ना पयशा मागशी कोण पडटा ताका सूख उरना तर निरंतर तेंच आनी कशें एकमुलेट करचें तेंच सूख पळोवचें सूख ताका पयस पळयत न्ही तेंच सूख एक्चुअली सूख उरना ताका हें कोणाक सूख ना सो आज कशें जालें की म्हळ्यार जिवनांत आमकां खंय कितें दिसता तो शेवट कशें जालें की म्हळ्यार हागेले घरचो बायल चेडूं हो मेल्यार पुरो म्हूण अशें परिस्थिती निर्माण जाली हे कोण नॉर्मल येना न्ही हागेले रिलेटिव्स म्हणटा खंय कनिश्ट म्हूण घेवन हो कसले जिवंत आसा म्हूण घेवन घरचे लोक बायल चेडूं म्हणटात ताची हो खंयचे टायप एक मनीस आसतलो पळय तसो परत क्वॉलिटी सगळे जाग्यार डेवलप जाले सो तागेलें बरेंपण चिंतन कर म्हणून मेल्यार पुरो म्हणून अशें बायल चेडूं लेगता आसाची इन शॉर्ट कशें की म्हळ्यार हांगा ना तो परलोकांत ना इल्ली चलवला आल्लो चल्लो दिला म्हणटा न्ही हांगा गती ना ताका म्हळ्यार हांगा पॉप्युलर ना तो देवा खातीर ताणें कसलें केलें ना ह्या लोकांक कांय केलें ना परलोकाक ताणें कांय केलें ना आनी कशें म्हळ्यार यक्ष कशें पयस लागता आसता पळय तशें यक्षाला काम पयस लागचें खंय तें खर्च कशें दिना तो आमी तें रामकृष्ण परमहंसाचो दृश्टांत घेतला पळय तें तशें हागेलें काम कशें की म्हळ्यार इतलें सो हे लोक ना परलोक ना धर्म ना भक्ती ना ह्या वटेन खातो बेतेबे ना भूक सुद्दां ना कसलें ना गेले की भूक सुद्दां ना येना कांय ना कांय ना हे उदार उद्धवा कृष्ण परमात्मा म्हणटा ताणें अपार परिश्रमान कश्टान केल्लें धन आसा पळय मुखारी तागेल्या मुखारीची नाशन ते सर्व लोकांक एप्लिकेबल जाता अशें कोण पयस करता सर्व लोकांक तुका दर्प दाखोवन परत करता पळय ताका येद्दर येद्दर परत नाश जाता
तो अदम ब्राह्मण, सुपिरियर ब्राह्मण आणि अदम ब्राह्मण थोडं कुटुंबाचे घेऊन होतात सगळे पैसे. कशी नाशात मिळाली, कुटुंबाचे थोडं चोर सगळे थोडे घेऊन होतात. चोर सर्टन पर्सेंटेज चोर दरोडेखोर, सर्टन घरचे लोक असं पळगोत नाशे काण घेऊन होताची. आणि थोडं पैसे कसे केले का मिळाली, उद्योगी कसं करायला लागलो, थोडं तें गेलं लासून गेले. त्याप्रमाणे नॅचरली समयाप्रमाणे थोडं होत नाही. समयाप्रमाणे कळू कशें जाता, वाळच लागून वता, वाळच लागून. हांव 2-3 एग्जांपल पळयलें. आमगेले एक शानांगड आशिल्ली, ते हेम्यात एक बायल आशिल्ली, म्हळ्यार विडो पाप ती. एक दीस हांव आशिल्लो तेन्ना, बाबा तेन्ना बरें हांव सांग तेन्ना. इतले व्हड चिल्लान तूं परत पयशे घेवन आयले तेन्ना 500 नोट नाशिल्ले. ₹5 म्हळ्यार व्हड तेन्ना, कित्याक म्हळ्यार म्हयन्याक पगारूच तेन्ना ₹100 आशिल्ले. म्हाका उलगास आसा, डेली वेजस कुलीक तेन्ना ₹3, बायलांक ₹2. स्टील आय रिमेंबर. तेन्ना ₹5 म्हळ्यार व्हड तें. ₹5 पळोवचें येना तेन्ना. एक दिवस तूं घेवन आयली, हेम्यांत एक पेक्युलर लँग्वेज आसता, ते आमगेले नॉर्थ केरळा हेम्यांत उलयताले. गांठ घेवन पुला ₹5 पोत्ते आसता पुला, वाळच लागून गेले. हें कसं करता म्हणटा ती. पळयलें पुरा वाळच लागले. जाल्यार आमी कसं केलें तें, नंबर गिंबर आसलें थोडे, तेका कडेन बापायन ते कोण नाशिल्ले. कसं जाल्यार बापायले येवन सांगचें तेणें. तेका मागीर सांगचें म्हणलें पळय हें एग्जांपल थोडेशें नाश जाता, वाळच खावन गेले कडे. आनी कसं तें बरें ना जालें. नाल्यार एक वेळ कशें जाता, तुमी गांठ बांदलो एक वेळ इंदूर आसपळय घेवन वचून सोडटा. इंद्रा कसं म्हणून करता सांगलें, ते खावच म्हणून घेवन ते इंदूर काही घेवन तें उडयता, नाल्यार कायट घेवन वता एक वेळा. तुमी पळयलात. सो असं बरें जाता. थोडे नॅचरली पुरा ना जालें, म्हळ्यार ते टायम प्रभाव म्हणटा न्ही. आनी थोडें कसं जालें म्हळ्यार लोन कोण थोडे थोडे दिवचो आसता, ते वसूल करून गेले. आनी उरिल्लें कसं जालें म्हळ्यार टॅक्स दिवचे आसता न्ही, टॅक्स तागेले पयशे पुरा नाश जालो. अशें अनेक रितीन तागेले पयशे गेले, पुरा संपत्ती गेल्या तागे लागीं. म्हळ्यार कृष्णा कितलें सांगता ह्या वटेन पयसो कमयलो ना ताणें आनी धर्म सुद्दां कमयलो ना. कमयल्लो पयसो गेलो, पुण्यान संपादन केलें ना ताणें, तो परत सगळें सर्वनाश जालो. जालें आतां फोर्ड सर्कल आशिल्लें पळय, कोणी ना आतां. जाल्यार कोणी येनाची, नेण्टो आप्तेश्ट म्हणटा पळय, कोणी ना, परत दूर जाले. आतां भयानक एक स्थिती निर्माण जाल्या. कोणी ना, पयशे ना, देव ना गेले की, लोक ना, समाज ना, असलें एक परिस्थितींत जीवन काडटा आसा. आनी असो लोकांक कसं जाता म्हळ्यार धन नाश जाल्या पळय हांगा उजी पडटा. ₹5 गेले ते कितें गेले तांकां पळय, ते बर्निंग स्टार्ट जाता. तशी तो परिस्थिती जीवन काडटा आसा. सो पुरा तागेले दळा उदक काडून बसला तो. हे चिंतन करता करता मागीर ताका दिसलें पुरो हांव कसं केलें म्हूण. ताका वैराग्य प्राप्त जाता. द्राक्षांश आसल्या बरी प्रयत्न करून न्ही तुमकां. ताका द्राक्ष मेळना, जंप केलें ताणें. हें आमचें म्हणून ताणें तशी आतां जालें पुरा गेलें न्ही. आतां म्हणटा संवसार उपयोग ना. हें पयलें कळ्ळें कशें तुका. लास्ट आतां कळ्ळें की म्हळ्यार हें द्राक्ष आमचें म्हणून. आतां मनांत तो बसता केन्ना हें विवेक उत्पन्न जाता आसता ताका. वैराग्य निमित्त जाता म्हळ्यार विवेक येता, म्हळ्यार थिंकींग स्टार्ट जाता. तो म्हणटा यो शिवा देवा, इतले दिवस हांवें व्यर्थ म्हगेल्या देहाक पीड केलो, म्हगेल्या देहाक हांव पनिशमेंट दिलो इतले दिवस. हें भयंकर दुख्खाचो एक विशय आसा. हांव अपार कश्टान पयसो कमयलो आनी ताच्यान म्हाका धर्म कार्याक उपयोग जालो ना, म्हाका सूख सुद्दां मेळना तांचो, कसलेय हाजेर साध्य उपयोग जालो ना न्ही. आनी आतां म्हाका एक कळ्ळें लायलें, लोभी लोकांक पयसो कसायलो यूज ना, हें म्हाका देवाचें कळून आयलें. आनी हांकां धर्म केलो ना जाल्या निमित्त म्हाका नरकाची गती म्हूण आतां कळ्ळें. म्हाका रिजर्व खंयचें म्हळ्यार नरक म्हाका दवरलें. अशें म्हूण तो देवाली किर्ती पुराय यशगान करता. आनी तो मागीर म्हणटा आसा, पयशे कमयतना कश्ट आसता, हें परगत आसा तुमकां, सुलभान मेळचें ना. जालें
ಅದು कमेल नंतर ताका आनीक चिंत सूट जातलें तें कशें वाडोवचें डबल तो बरोबर ताका कळ्ळें खंयचे घाल्यात थोडो भांगरान घाल आशिल्लें आतां थोडे म्हणटा ती ಹೋಗಿ ಅವನು ಶರ घालून बसलो भांगरा घाल्ला आसल्यार लास्ट इयर 70 आशिल्लो आजी ಬಂದು 61 70 पावलो सो तें वाडोवचें एक चिंता आसता ताका पयलें पयस वट्ट करता चिंता सेकंड मल्टिप्लिकेशन चिंता मागीर तें कशें रक्षण करचें एक चिंता थोडे लोक सर्टिफिकेट लिपोवन दवरतात एफडी चेडूमा कडलें बायले कडलें म्हूण कडलें परत लिपोवन दवरतात तें रक्षण करचें एक चिंता प्रोटेक्शन ताजे नंतर खर्च करता चिंता खर्च करता तयार ना तो कमी जाता म्हूण लायट जाता म्हणून मागीर चोराले एक भंय आसता ताका खंय खंय चोर गिर वतालो म्हणून कितले प्रकार पडा पयशांच्या कितले नमुने चिंता पडा करतानाची दवरताना वाडोवची कशी म्हणून गेलो चोर व्हरतकी म्हणून ते पूज केन्ना मारतकी म्हणून आज तें सूट जालें पूज बायल परत मारताची मर्डर करता पेपर येता आसा कळ्ळें पयशे घेता कळ्ळें त्या कडेन मागीर पुला लोकांवर संशय बायल खंय मारतकी म्हाका पूज खंय मारतकी हे पुरा पळय धनाचे कितलो अलर्ट जाता पळय आनी आतां आमी रियलिटी पळयता आसा कळ्ळें आनी हें पर्संटेज वाडटा आसा सो निरंतर ताका आतां श्रमाची कळ्ळें खर्च करता काय ना हें करतना निरंतर ताका श्रम भया चिंता आनी भ्रमा एक पयशा निमित्त कसं कसं उपद्रव आयले पळय भंय सूर जालें आतां चिंत सूर जालें आतां हें कसं करचें कोण गेलें कसं करचें आनी भ्रमा इल्युजन म्हणटा न्ही त्या स्थितीर आसा आतां म्हणटा आसा हें धन म्हणटा पळय परत लक्षांत दवरा हे धना निमित्त 15 अनर्थ जातले सायड इफेक्ट्स म्हणटा न्ही 15 पयशा निमित्त एक म्हळ्यार चोरी दुसरा हिंसा तिसरा फटुलोचें म्हळ्यार पयशा मागचे पडलें जाल्यार हें परत मागचें येता तुमकां जाय तितलें देंवचें कळ्ळें आतां तुमी सिंपल घेया जास्त जेवल्यार कसं जाता तशेंच आहे मस्त पयशे केल्यार इंडायजेशन करून जाता पळय ते भितर उरना तो एक वॉमिटींग जाता एक डिसेंट्री जाता हो पयसो तशेंच तुमी जास्त कमयल्यार तो भायर वता ताजे किंता जाय जाल्यार तितलें खावचें बरें मागीर फटुलोचें दंभ म्हळ्यार मद आतां परत कंसाक आनी कशें आशिल्लें पळय तशें दुर्योधना काम क्रोध अहंकार अहंकारान परत लोक आसा कांय ना जाल्यार तिका अहंकार आसा कसलें ना जाल्यार तिका अहंकार आसा तेन्ना कसलें कारण म्हणून काड अहंकार भेदबुद्धी आतां भेदबुद्धी म्हळ्यार पयशे आशिल्लो लोक सादारण लोक मनीस दिसना ताका तागेले कॅटेगरी कमी म्हणून लागता तो सकल हांव वयलो म्हणून हांवें एक प्रॅक्टिकल एग्जांपल पळयलें हें अशासकी म्हणून म्हाका दिसता अशासकी म्हणून हें वी आर लिवींग इन द वर्ल्ड ऑफ रियलिटी म्हणटा न्ही आमी गुरुजील आसतना पणजेन तूं एकलो आशिल्लो तो सादा म्हाका दिसता मेस्त्री काम कशें करनाशिल्लो बिकॉज ऑफ गुड लक आसा न्ही कारण कितें ताणें मागीर कॉन्ट्रॅक्टांनी करून घेवन मागीर कार घेवन परत घेतलेलें आनी चेडूमाक परत इंग्लीश मिडियम आसूं तांकां कांय म्हणना आनी एक दीस तो आमकां उलयता गुरुजीले म्हणटा आसता आमकां परत कामगार म्हणून हो कामगार लेवलान तुलान आज आयला म्हणून तो विसरलो हें म्हाका कोण पयलीं सांगिना पयलीं तो अशें आशिल्लो म्हाका मस्त वायट दिसलें आतां म्हाका कामगार म्हणल्यार म्हाका कसं वायट दिसना आनी कोणाक म्हणना म्हळ्यार कामगार जावन आमी ह्या लेवल आयले न्ही सो खंयचें प्रोफेशन म्हणटा कंडेम करनाकात तुमी ऑल प्रोफेशन पळय इक्वली रिस्पेक्टेड सर्वांक ताका मान आसा प्रत्येक आमकां जाय पडटा आतां हें पळय तुमगेलें 5 आसा न्ही हें सान व्हड आसा की ना हें सान यूज आसा की ना कितें आतां हें म्हणटात हें प्रासस न्हय म्हणून कितें आतां हें ना सपोर्ट मेळटा ना सो खंयचें तुमी आतां पळय निरुपयोग खंयचें ना एक वखद दिसता हें रॉंग कसो क्रिएट केलो आतां कांय यूज दिसना न्ही तुमकां आतां प्रोटेक्शन कितलें आसा म्हण आमकां कळना सो म्हणून देवान केन्ना कसलें आसा पळय ताका कसलें खंयचें सर्टिफिकेट दिवचें म्हणून कळना
परफेक्ट देवान परत प्लॅनिंग करून आमी प्रशस्ती निर्माण केल्या. अहंकार भेदबुद्धी मागीर वैर भावनेच काय एनिमिटी म्हणटा न्ही, वैर भावन लोकां वयर पडा तर सूर जाता परा वैर संतंत पैशा निमित्त. मागीर अविश्वास, स्वता विश्वास उरना ताका, पयशे कोण कमयले पडले हांव खंय मरत की मेलना कसं करचें सूर जाता ताका. अविश्वास मागीर कॉम्पिटिशन सुरू जाता, स्पर्धा सगळ्याकीन थोडें जावचें, नंबर 1 जावं का असं येतं. नॉर्मली बिझनेसमॅनांत आसलें तर लिडिंग बिझनेसमॅन जावं का, नंबर 1 प्रोड्युसर जावं का असं पळय येता स्पर्धा. मागीर लंपट येता म्हळ्यार विशेष तुमकां आसक्ती. अनेक वस्त म्हळ्यार इन मोस्ट ऑफ द केसीस गॅम्बलिंगा बद्दल. उदाहरण शेअर मार्केट म्हळ्यार सॉर्ट ऑफ गॅम्बलिंग ओनली. शेअर मार्केट तुम्ही करेक्ट तुम्ही एक एनालिसिस इन्वेस्टमेंट म्हणटा पळय ओके, बट थोडे लोक कसं गोतूरना कोण कितें सांगलें हें शेअर घे म्हणून. मातशें एक हांव प्रॅक्टिकल इन्सिडंट पळयले. हें शेअर मार्केट म्हणटा जी ताका थोडे मिनिमम नॉलेज उरता. तेन्ना सिंडिकेट बँकां वता आशिल्लो. हे शेअर्स पुरो तेन्ना फॉर्म्स आसले न्यू कंपनी बँकर्स सिंडिकेट म्हळ्यार कॅनरा बँक थंय मेळटा आशिल्ले ते ब्रँचांत. लोक येताची फॉर्म व्हरताची भरताची. ते क्लार्कान कसं केलें म्हळ्यार सिंडिकेट बँक ताका कसं गोतना पुराय भरताले फॉर्म हाणें एक भरले आशिल्ले पयशे पुरो आसले ते बोगस कंपनी आशिल्ली कळ्ळें. तर बोगस कंपनी शेअर अप्लाय केले. ते कंपनी खाली हांगता आशिल्ले पेपरार कळ्ळें. कळ्ळें पळयलें एक दीस टेन्शन जाली पुरा हाजेर आसा कसं की म्हणाली कोण की म्हाका सांगलें ताणें थंय पुरा पयशे तांचो घाले म्हणून. पूण हें स्टार्ट जाता कारण की म्हणाली हें सॉर्ट ऑफ गॅम्बलिंग. नाल्यार लॉटरी घेवचें, नाल्यार कॅजिनो म्हणून तें एक आसा, नाल्यार अंदर भायर वचून परत खंयचें गांठ ताका हें सॉर्ट ऑफ गॅम्बलिंग. मागीर लिकर तें गांठता बरोबर गांठता पळय. हांव मस्त ऑब्जर्वेशन केलें केन्ना तुमी गॅम्बलिंग स्टार्ट जाता पळय तेन्ना लिकर विमनायझर तें परत स्टार्ट जाता हें परत एका लिंक आसता ताका तें परत येवचें ना परत. हें परत 15 अनर्थ खंयच्याचें पयशाचें. तो पयशा निमित्तान परत आमकां गांठता. तो म्हणटा ताजे खातीर कसं करता की म्हळ्यार मनशान तागेलें श्रेयस म्हणटा पळय बरेपणाक स्वार्थ आनी परमार्थ विरोध आशिल्ले अनर्थाक कारण आशिल्ले अर्थ बद्दल कॅरफूल उरता. अर्थ म्हळ्यार पयसो. ते खंयचें कारण तुमकां स्वार्थ आनी परमार्थाक अनर्थकारी ते कसल्याक प्रयोजनान ताचे तुमी दूर उरता म्हणून. ताच्यान खंय जाता म्हळ्यार पयशा निमित्त एक आशिल्लो दोन जाता. कलियुगांत ताजें आमकां दिसता येता भाव तेच प्रमाणे बायल चेडवाक आवय बापेक बंधू बांधव म्हणटा पळय रिलेटिव्स तो पुरा संबंधान कसं जोडिल्लो आसा पळय त्या धना निमित्त पुरा सेपरेट जाता. बरें करून जाता पुरा भाव भयण पुरा बरें करून जाता केन्ना पयशा प्रश्नान पडली वाडीत जाल्यार. आनी हाजे कलियुगांत ते परत जास्त येता आसा खंयचें रिलेशन उरना. रिलेशन एक पयशे उरला जिवनाचें खंय जालें म्हळ्यार पयसो सर्वस्व जाला. रिलेशन ह्युमन वॅल्यू कांय ना. पूण ताजे खातीर आमकां मनुश्य जाय पयशे न्ही. सो मॅन टू मॅन, हार्ट टू हार्ट, सोल टू सोल आमकां कॉन्टेक्ट जाय, मनी टू मनी न्ही. सो त्या दृश्टीन तुमी पयशा बद्दल कॅरफूल उरता. आनी हे पयशा निमित्त घरचेच वैरी जाल्यात. तो केन्ना बुडता म्हण भाव आनीक लेखतो आसा, आनीक तागेलो पूण तो जाळ भोगता आसा. घरकारांत परत एनिमिटी हें परत जालें आसा. पळयत आसतना तो म्हणटा परत संबंद परत तुटून येवन बसताची. आतां आमी पळयलें एक भाव म्हणटा तागेलो गोत्र कशें आमकां गोतना म्हणून खंयचो तागेलो भाव. हें आश्चर्य तुमकां आमकां म्हाका तशें तागेलो नंबर नाशिल्लो. आनी एक भावालें आमकां फोन केलो तागेलो गोत्र दाखोव म्हूण कळ्ळें. तो म्हणटा तागेलो नंबर ना. तागेलो गोत्र आगेले घरचे तो गोत्र गोतना म्हळें तागेलें. असंत पुरो आसा तुमकां कळ्ळें कसं खंय पळोवपाक पडलें कसले जालें की म्हणाली बारीक तुमी ऑब्जर्व केल्यार पयशा निमित्त तें परत धनाचें अनर्थ. आनी फायनली कसं जाता की म्हळ्यार एकलो आनेकल्याक नाश करता सुद्दां म्हाका शिसरना. आनी दुर्योधन क्लासीक एग्जांपल आसा.
ताणें कशालें केलें दुर्योधना पुरो राज्या खातीर केलें न्ही ताणें पुरा नाश जालें एकल्या निमित्त खंय जालें मरे सबंद यादव कुल पुरा नाश जावन गेलें सो तशी हे अर्थ आमी कसं करता पळयाची हें सर्वनाशाक कारण जावन सामकें पळोवका ते अर्थाचें लिमिटेशन आमकां उरका विथ दॅट लिमिटेशन आमी कितलें करता कसं करता हाजे बद्दल आमी जागृत उरता म्हणटा पळय कितलें डायजेस्ट आसा तितलें घेया तुमी म्हूण आमकां कितलें अवश्य आसा तितलें घेवचें मेळटा म्हण पुरा घेवन बशें न्ही पुरा चारी वाट्यान येता कळ्ळें मागीर वचचें तुमकां एक दिवसान पुरा वता कमोवच्याक कितलो कश्ट आसा आनी काण घेवच्याक कितलो कश्ट आसा आमकां आसा सो ताजे खातीर मनशान देवान कसं केलें की म्हळ्यार पुरा देवान भगवत गीतांत म्हळें एवरीथींग विथ लिमीट म्हण न्हीद लिमीट खाण जेवण लिमीट पयशे लिमीट काम लिमीट पुरा लिमीट खातीर करा म्हण बेस्ट सोल्युशन तें कसलें टेंशन आनी आतां आमी पुरो लिमीट आसा म्हूण पुरो आराम आसा नाजाल्यार वाडोवन घेतलो बारीक कश्ट आशिल्लो पुरो न्हीद काडचें नाशिल्लें